नमस्कार. सडेतोड नायक कार्यावळींत तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. कदंब येरादार महामंडळ 42वा वर्धापन दीस मनयता. कदंबान जवळ जवळ 1980 सावन जें गोंयांत काम केलां तें दोळे दिपकावपीच आसा. कदंब एकदम प्रायवेट बस सेवा चालू आसतना कदंबाक हांगा स्थान मेळ्ळें आनी कदंबान ग्रामीण भागांत बसी चलयल्यो जंय प्रायवेट बसी चलनात. कदंबान भुरग्यां खातीर बायलां खातीर सवलती दिल्यो आनी कदंब आजूय जंय जंय बसी जाय थंय कदंब घालता. कितले प्रवासी आसतले आनी फायदो जातलो काय ना हें पळयनासतना. आनी ताका लागून आमी पळयतात कदंबा ह्यूज लॉस आसा. ह्या वर्धापन दिसा फाटल्यान वळून पळयता आसतना कदंब सेवा आनीक कशी चडांत चड कार्यक्षम करूं येता, आनीक चड बरी सेवा ती कशी दिवंक शकता हाजेर आमकां चर्चा करपाची आसा. आनी कदंबाचे GM जनरल मॅनेजर संजय बाब घाटे आमचे बरोबर आसात. संजय बाब तुमकां हांव येवकार दिता ह्या कार्यावळींत. आनीक कदंबा बद्दल आमकां सगळ्यांक प्रेम आसाच. म्हणजे आमी ही चर्चा करतात ती एक विधायक चर्चा जावची. कारण आमकां खबर न्ही विद्यार्थी प्रायवेट बसी त्रास करताले तेन्ना कदंब बसी येताल्यो. सो ही जी पळय कितें एक खरी सेवा भाव जो जाय तो सेवा भाव कदंबान आमच्या गोंयच्या ट्रान्सपोर्ट वेवस्थेन जरूर हाडलो. पूण हो सेवा भाव दिता आसतना एक कार्यक्षमताय जाय आशिल्ली, एक प्रोफेशनलिजम जाय आशिल्लें. तें ना. म्हणून आमी पळयतात जवळ जवळ उत्पन्न 90 कोटी आहा कदंबाचें आनीक लॉस जाता 180 crores. म्हणजे जवळ जवळ 50% लॉस कदंबाक सदांच करचें पडटा. सो हें कितले वर्सां चलतलें? हो लॉस आमी कमी करतले काय कितें? प्रोफेशनलिजम कदंबाक हाडपाक आडखळ कितें आसा हें म्हाका तुजे कडल्यान जाणून घेवपाक. आनी सुरवातेक तुवें आमकां हें म्हायती दिवची अशें म्हाका दिसता. गेली 1980च्या दसऱ्याक कदंब महामंडळाची स्थापना जाली आणि आदले CM श्री प्रताप सिंग राणे हांणी ही स्थापना केली. अशें येवजून की स्टुडंट्सांक मागीर लेडीज सिनियर सिटीजन हांकां आपल्या अधिकाराची पब्लीक बस ट्रान्सपोर्ट आसतो हो सगळ्यात गजाल म्हळ्यार अशें की ट्रान्सपोर्ट लॉबीची एक मस्ती जाल्ली. लोक वाजेल्ले ट्रान्सपोर्ट हाका आनी ते अक्षरशः मुजोरी करताले. सो त्या हातूंतल्यान त्या संकल्पनेंतल्यान हे आयले. आनी हाज्या पयलीं टोटल भारताची जर आमी हें केली जाल्यार सगळ्या राज्यांनी कमी जास्त प्रमाणांत नॅशनलायज पब्लीक ट्रान्सपोर्ट आशिल्लो त्या स्टेटीन चालू केल्लो. सांगपाचें म्हणजे आतां आमची जी शेजारी राज्यां आसा ती महाराष्ट्र आनी कर्नाटका तातूंत 95% नॅशनलायज आसा, म्हणजे सरकारी राज्य चलयता. वेरेज आतां गोव्यात सुद्दां आजून पर्यंत आमची फक्त 15% नॅशनलायज रूट आसा आनी बाकीचो सगळो प्रायवेट रूट चलयता. सो पब्लीक ट्रान्सपोर्टांत अशें जालें की आमची पंचायती तुमी जर 192 पंचायती हें केल्यो विचारांत घेतल्यो आनी प्रत्येकाचे एवरेज जर 4 ते 5 विलेजीस सुद्दां धरल्यो मुख्य हातूंतल्यो जाल्यार इट कम्स टू अरावंड 1200 विलेजीस. आनी ह्या विलेजींतल्या हातूंत भितर आमी आतां कदंब महामंडळ 292 विलेजींनी सेवा दिता. आमच्यो गाडयो थंय रातच्यो वचून रावता आनी सकाळी फुडें भुरग्यांक घेवन येता आनी मागीर परत त्यो गांवांत वचून पब्लिकाक घेवन परत त्या तालुका लेवल और सिटी लेवलाचेर लायक पणजी मडगांव अश्यो घेवन येता. सो ही जी सेवा आसा तुमकां हांव मुद्दाम नमूद करूंक इच्छिता की 86 आमी चोर्ला घाट ज्या जाग्यार मातयेचो रस्तो आशिल्लो आनी त्या चोर्ला घाटांत सुर्ला म्हणून गांव आसा अरावंड 27 किलोमिटर्स फ्रॉम सांखळी. हांव त्या गांवांत गेलो. हय. जाल्यार थंय आमी बस पयलीं चालू केली. ताज्या नंतर आमचे मनोहर पर्रीकर साहेब जेन्ना CM जाले त्यांनी पयलें आमकां हें दिलें की साट्रे म्हणून एक गांव आसा तो तसो 28 किलोमिटर वाळपयच्यान आसा आनी मदीं न्हंय लागताली. न्हंयतल्यान रातोरात रस्तो करून त्या गांवच्या लोकांनी आमी त्या सात्रेच्या पलीकडेन व्हरपाक लागले. आनी खरेंच आमकां सुद्दां आनंद जालो की इतल्या रिमोट हातूंतल्यान थंयच्यान 12 ते 14 भुरगीं इस्कॉलाक वाळपय येतालीं जांकां खूब त्रास जाताले पयलीं चलत ते नानोडा पर्यंत येवचें पडटालें तांकां. सो इट वॉज अरावंड 11 किलोमिटर्स. ताज्या नंतर दुसरी म्हाका याद जाता ती म्हणजे पब्लीक सर्वीस आमी दिली ती सालजिनी गांव जो नेत्रावळींत असोच 25 किलोमिटर फ्रॉम नेत्रावळी आसा गांवांतल्यान आनी चडाव काडून वचचो पडटा. आनी अक्षरशः तुमकां सांगता ज्या दिसा आमी थंय इनॉग्रेशनाक गेले न्ही गांवचे लोक रडले कारण 50 वर्सां नंतर म्हणपाक लागलें आमकां पब्लीक ट्रान्सपोर्ट म्हणजे कितें तो पळोवपाक मेळ्ळो. 7 किलोमिटर भुरगीं चलत वतालीं आनी ताजे नंतर दुदाच्या गाडयेचेर अशी फाळक्यार बसून तांणी सकयल नेत्रावळी येवप. सो एक सेफ ट्रान्सपोर्ट मेळचो
हो उद्देश आमी कदंब महामंडळान हें केलो आनी तातूंत आमी इट इज जस्ट लायक सर्वीस जशी गव्हर्मेंटान भितर हेल्थ सर्वीस आसा एज्युकेशन सर्वीस आसा PWD सर्वीस आसा एक्चुली ह्या सगळ्या हातूंतल्यान सुद्दां वचत जाल्यार ट्रान्सपोर्ट सर्वीस जी आसा न्ही इट इज द बेजीक सर्वीस तुमकां हेल्थ सर्वीस सुद्दां आसा काय ना दॅट इज फॉर लिमिटेशन तुमी जिवन ट्रान्सपोर्ट सर्वीस ही बिफोर बर्थ अँड आफ्टर डेथ सुद्दां लागता सो ट्रान्सपोर्ट हो सगळ्यांत एसेन्शियल सर्वीस संजय बाब सामकें खरें हांव तुमचें एप्रिशिएट करता कदंबाचें काम फाटल्या पयशां सावन सामकें बरें पूण निमाणें सस्टेनेबल स्वयंपोशक ही सेवा जावची पडटली इतल्या खातीर सद्या राज्य सरकारा कडेन पयसो आसा राज्य सरकार पळय ज्या पद्दतीन एक विकासाच्या नजरेन जो पळय पयसो खर्च करता तो केन्ना तरी थांबोवचो पडटलो किंवा ताका निर्बंध येतले कारण पयसो उत्पन्न जाय न्ही तितलें सो त्या नजरेन कदंबा कशी बाबा जातली कारण आमी पळयतात तुमी सेवा दिता आहात पूण कदंब नव्यो बसी येनात कदंबाचे बसीची सारकी देखभाल जायना आनी ते खर्चाचेंच कारण आसतलें ताका लागून ब्रेकडावन जावपाचे प्रकार खूब वाडल्यात ब्रेकडावन आमचो आफ्टर कोवीड पोस्ट कोवीड जो आसा ते 2.5 वर्सां सुमार आमच्यो अरावंड 80% व्हेकल्स ऑफ रोड आशिल्ल्यो 1.5 वर्सां आनी त्यो गाडयो रस्त्यार येता म्हणसर तुमकां आतां सुद्दां खबर आसतली की प्रायवेट 1100 व्हेकल्स चलताल्यो तातूंतल्या आतां रस्त्यार फक्त 700 गाडयो आसात तांकां सुद्दां परवडना ते जाला सो हे पळय जे मेंटेनन्साचो जो खर्च आसा गाडी ऑफ रोड एकदां उरली गाडी ही चालू उरपाक जाय जाल्यार ताजेर मेंटेनन्स खर्च कमी उरता नाल्यार ताका न्ही रिजल्टंट ब्रेकडावन्स आनी हे खूब वाडटा मेंटेनन्साचो खर्च सो अपार्ट फ्रॉम दॅट आमचें कितें आसा की सस्टेनेबिलिटी हाडटलो जाल्यार तुमकां एक बारीकसो हें दिता आवट ऑफ द टोटल पॉप्युलेशन एक सर्वे केल्लो एकदां इंडियन भितर आनी 18% ऑफ द पॉप्युलेशन हे पब्लीक ट्रान्सपोर्ट वापरता ताजे नंतर अरावंड 13% ऑफ द पॉप्युलेशन जें आसा तें आपलो पर्सनल व्हेकल्स वापरता आनी 36% जे पॉप्युलेशन आसा इंडियेचें तें वॉक आनी सायकल ह्या हातूंतल्यान म्हणजे रिक्षा नाजाल्यार म्हणजे सायकल रिक्षा नाजाल्यार आपली पर्सनल सायकल वापरून अशें ते ट्रान्सपोर्टेशनाचो हें आसता हें करता जाल्यार ह्या 18%त कॉम्पिटिशन आमच्या हातूंत तुमकां उदोवर सांगलें तशें की 85% प्रायवेट ऑपरेशन आसा आनी वी आर जस्ट कॅटरिंग टू 15% सो थंय आमचें टफ कॉम्पिटिशन आसा आनी भारतांतले पयर आमचो एक कॉन्फरन्स जाल्लो दिल्लीक आनी तातूंत भितर असो विचार मांडलो की प्रायवेट गाडयो ज्यो आसा काय ना त्यो दुसऱ्या स्टेटींनी एसटीच्या बस स्टँडाचेर अलाव करना पूण गोवा हे राज्य अशें आसा की 1980तल्यान आमी प्रायवेट आनी आमी बरोबर चलता सो देर इज अ टफ कॉम्पिटिशन त्या जाग्यार जाता आनी त्या कॉम्पिटिशनांतल्यान तुमकां खबर आसा की अंडर चार्जींग करप अश्यो खुबश्यो गोश्टी प्रायवेटाच्या हातूंत माध्यमांतल्यान जाता तिकेट्स दिना ते आमकां तो रिकॉर्ड दवरपाचो पडटा आनी आमचो जो ओवरहेड कॉस्ट जो आसा तो खूब वाडटा कित्याक ही सर्वीस ओरिएंटेड आसलेल्यान गव्हर्मेंट कॉर्पोरेशन आसलेल्या कारणान वी हॅव टू कीप रिकॉर्ड ऑफ ईच अँड एवरी आयटम दुसरें तुमी प्रोफेशनलिजमाचे बद्दल जे उलयले काय ना त्या हातूंतल्यान जर माध्यमांतल्यान वचत जाल्यार एक्सप्लॉयटेशन ऑफ लेबर करून वी कॅन मॅनेज प्रॉफीट हाजें सामकें तुमकां सुंदर उदाहरण दिवपाचें म्हणजे नीता ट्रॅव्हल्स प्रसन्ना ट्रॅव्हल्स हेणी 2002 व्हॉल्वो बशी अरावंड 100-200 बसीस अश्यो घेतल्यो आनी लोक आमकां त्या वेळार क्रिटिसिजम करपाक लागलो की पळय एक प्रायवेट ऑर्गनायझेशन 200 बशी व्हॉल्वो हाडटा आनी तुमचे कडेन 5 बशी घेवपाक जायना पूण आयज परिस्थिती जर पळयशात नीता ट्रॅव्हल एंड प्रसन्ना ट्रॅव्हल हॅव गॉन आउट ऑफ द पब्लीक ट्रान्सपोर्ट दे आर गोईंग ऑन कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम नाव कारण तांणी पळयलें की ह्या हातूंतल्यान जो कॉम्पिटिशन आनी जो सर्वीस दिवची पडटा ती तांचे कडेन दे आर नॉट फॉर सर्वीस हो खरं म्हळ्यार हांव तुका एक प्रश्न विचारपाक जाप दिवपाची गरज आसा तशें ना पूण तुमी सरकारी जाल्ल्यान जाता कितें जाणा तुमचे सरकारची इतली प्रेशर चडांत चड कामगारांक घुसोवप जाता पॉलिटिकल इंटरफियरन्स हाका लागून थोडो तरी पळय हांव म्हणटा की पूर्ण प्रॉफीट न्ही पूण वर्साक 180 crore लॉसीस हे लॉसीस देंवप शक्य आसा न्ही आतां पळयात ताका उपाय म्हणजे तुमी आतां हळू इलेक्ट्रीक बसीस EV बसीस हाडपाक लागल्यात सो हातूंतल्यान लॉस कमी जावंक शकता आतांच्या परिस्थितीन म्हणजे तुमकां सांगपाचें प्री कोवीड डिझल रेट आमचो 65 आशिल्लो नाव टुडे डिझल रेट इज 92 रुपीज 89 रुपीज आणि हो जर डिफरन्स तुम्ही जर काढलो आणि जर ते कॉस्टिंग केलें जाल्यार इलेक्ट्रीक बसीस स्वस्त पडटात
कित्याक इलेक्ट्रीक बसी जी आसा ताका जरी कॅपिटल कॉस्ट मायज आसलो, आतां BS6 ज्यो गाडयो आयिल्ल्यो आसा ताजोय बी कॅपिटल कॉस्ट वाडलेलो आसा. पयलीं आमची बस जी आसा ती 27 ते 30 लाखां भितर रेडी जाताली, 50 सीटर बस. आयज तिचो कॉस्ट 54 लॅक्स जाता, कारण चॅसीचोच कॉस्ट वाडलो. सो बारीक जर पळयशात न्ही जाल्यार दॅट कॉम्पिटिशन इज पूण एक सांग म्हाका, EV बसीस परवडपाच्यो काय CNG आनी इथिनॉल हे? आमी CNG बसीसय ट्रायल घेवन पळयली 3 म्हयने. वी हॅव टेकन ट्रायल ऑफ इथेनॉल बसीस. मागीर आमी वी हॅव टेकन ट्रायल ऑफ बायोगॅस बसीस. ओन्ली 100% बायोगॅस वापरपाचो, कारण आमचे आतांचे जे CM आसा तांणी आमकां सांगलें की जो प्लांट आसा हांगा पिलेर्ना थंय बायोगॅस तयार जाता. सो यू सी इफ यू युटिलायज दॅट बायोगॅस. सो त्या बायोगॅसांत आमी ताजी ट्रायल घेतली आमी, आनी ताज्या खातीर स्विडनच्यान हेणी आमच्या बशी दिल्ल्यो आमकां फ्रॉम वन कंपनी, आनी ताजी आमी गोंयांत ट्रायल घेतली. पूण अशें निदर्शनाक आयलें की CNGचो जरी कॉस्ट कमी आसलो, ताजी मायलेज जी आसा ती परत कमी आसा. डिझल गाडयेची मायलेज 4 किलोमिटर मेळटा जाल्यार CNGची 2.3 मेळटा. सो कितें केलें जाल्यार कॉस्ट परत ऑपरेशनल कॉस्ट वाडटात तो. सो EV बसीस. सो ह्या सगळ्या हातूंतल्यान EV बस इज द बेस्ट बस अशें आमचे तरी हें आसा. ऑन ट्रायल आमी हें केलें त्या हातूंत. आनी संजय बाब, खर्च कमी करपाचे नजरेन जेन्ना आमी उलयता हय. तेन्ना तुमचे कांय बस स्टँड पळय, होंडा, शिरोडा, कुंकळे बस स्टँड बांदून रेडी आहात, खंय वापर जातात? आमचे ते 2 बस स्टँड आसा, आनी आतां आमी डिसिजन घेतलेलें आसा. आनी एका अर्दान त्यो चलना जाल्यार मडगांव जे खरोच बस स्टँड बरो सारको जाय, बस स्टँड तो बस स्टँड जायना. सो तो बी आमी आतां रोखडेच घेतले बस स्टँड मडगांवचो बांदपाक. आनी प्लस शिरोडा आनी होंडा हे 2 बस स्टँड जे सीक बस स्टँड म्हणटा आमी ताका, ते बस स्टँडाचेर सुद्दां पुनर्जीवन करपा खातीर लँड ना जाल्यार ती बिल्डिंग्स आसा त्यो आमी अशे खंयच्या दुसऱ्या कंपनीक नाल्यार हाका जाल्यार मेगा इव्हेंटाक बी अशे हायरींग बेजीचेर दिवपाचो विचार आसा. जातलें तें ह्या हातूंत भितर. म्हत्वाचें म्हळ्यार की तुमचे रूट नेटवर्क आनी प्रायवेट कॉम्पिटिशन हाजेरय एक खर्च कमी करपाचे नदरेन हाजेरय अशें एक तुमचेर प्रेशर येना की बाबा आतां बसी जर किंवा महामंडळ जर सारकें चलोवपाक जाय, सस्टेनेबल, जाल्यार तुमी आतां रूटय बी रिऑर्गनायज जावपाक जाय. थोड्या प्रायवेट लोकांक सगळेच पयशे करपाक कित्याक दिवचे, तांकां तुमी कंपल्शन ह्या रुटाचेर वचचें. आमी ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमच्यो इयरली बेजीस म्हणजे आमचे प्लॅनिंग डिपार्टमेंट आसा त्या हातूंतल्यान हें काम जाताच. पूण सगळ्यांत मोठो हिच कितें आसा की आयज गोंयांत भितर ही आमची क्लास 1 सिटी जाता, क्लास A सिटी, आनी त्या प्रमाणे पगाराचें माध्यम दवरचें पडटा. आनी आमचो जो एक्सपेंडिचर आसा न्ही मॅक्झिमम इज ऑन द सॅलरी ऑफ अ ड्रायव्हर. आनी दुसरें तुमकां म्हणजे सदांच कंपेर करतना आमी प्रायवेटा वांगडा कंपेर करता, पूण आमकां लेबर एक्ट लागता, आमकां प्रोविडंट फंड एक्ट लागता, आमकां ग्रॅज्युएटी एक्ट लागता, आमकां मागीर वर्कमॅन कॉम्पेन्सेशन एक्ट येता. एक्सिडेंट जर जालो जाल्यार ताका कॉम्पेन्सेशन दिवपाक जाय, आनी ते सुद्दां रुल्स आनी रेग्युलेशना प्रमाणे दिवचें पडटा. प्लस GST हो आमकां सगळ्यांत आतां मोठो हें आसा. सो हे सगळे जर गोश्टी जर पळयल्यो न्ही जाल्यार हो ओवरहेड चड जाता. आतां ह्यो एक्सक्लूड करून जर केले जाल्यार मागीर आमच्या हातूंत आनी प्रायवेटात ऑपरेशनात कांय डिफरन्स उरचें ना. बरोबर. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी जेन्ना तुमी जर स्टडी जर करशात न्ही कोणी प्रत्येकान येवन जाल्यार तुमकां दिसतलें की वॉट एवर एक्सपेंडिचर तुमकां सांगपाचें म्हणजे थ्रू आमच्या डिझलाचो जो आमी डिझल जें इनटेक करता तातूंतल्यान आमी अरावंड 52 crores रुपीज आमचे 23 crores रुपीज आमी परस गव्हर्मेंटाक दिता. डिझल घेता तातूंतल्यान 23% वॅट आसता ताजेर. प्लस आमचे प्रत्येक आयटम जो आमी विकत घेता ताजेर 18% GST गव्हर्मेंटाक वता. म्हणजे हो सगळो जर विचार केलो प्लस वी पे पॅसेंजर टॅक्स ऑल्सो टू द गव्हर्मेंट. सो ह्या सगळ्या हातूंतल्यान टॅक्सेशनाच्या हातूंतल्यान सुद्दां अबावट 40 ते 45 कोटी गव्हर्मेंटाक परत दिता आमी. सो दॅट बिकम्स अ एक्सपेंडिचर फॉर अस एडिशनल. बरोबर. म्हाका एक सांगात, आतां इंटेलिजंट मॅनेजमेंट सिस्टम्स आयल्यात, इनोवेशन, न्यू आयडियाज आनी एक सिस्टम मॅनेजमेंट हाजो फायदो करून कदंबाक एका अर्दान प्रॉफिटान हाडप किंवा एटलिस्ट सस्टेनेबल लेवल, दुसऱ्या अर्दान एफिशियन्सी वाडोवप, लोकांक बरी सेवा दिवप. कारण निमाणें कशें आहा की कदंब जर पयशोच येना जालो, लॉसीस करपाक लागले जाल्यार सरकार सुद्दां फाल्यां
पयशे दिवपाक, कारण सरकारा कडेन पयशे जाय. सो हातूंत भितर इनोवेटीव आयडियाज करून कितें तरी ITMSच्या बाबतींत म्हाका अभिमानान सांगचें दिसता की इंडियेन भितर वी आर द फर्स्ट फॉर डिजिटलायझेशन ऑफ टिकेटींग सिस्टम. आनी आमी ताका आमचे पेटीएमाचो हें घेतलो, कितें हातभार लायलो ताणें आमकां, आनी आमकां तांणी फ्री ऑफ कॉस्ट हें दिल्लें आसा, हांगा सर्विसीस दिल्ल्यो आसा ITMA खातीर. तुमकां सांगपाचें म्हणजे आनी एक 2 म्हयन्यांनी आमचें मोबायल एप्लिकेशन सुरू जातलें. वेरेज पॅसेंजर समजा जर कुठ्ठाळे उबो रावला आनी तांणी जर ते मोबायल एप्लिकेशनाचेर जर एप्लिकेशन ओपन केलें की ताका ऑटोमॅटीक कितले मिनटांत थंय बस पावतली हें तो प्लॅन करूंक शकता. ताका तें इन्फॉर्मेशन मेळटलें. दुसरें, आतां आमी तिकेटींग सिस्टम सुरू केल्या, मोबायल तिकेटींग सिस्टम. तुमी बशीर वचचे पयलीं प्रत्येक जाण मोबायलाचेर तिकेट काडूंक शकता, आनी त्या मोबायलाचेर जर तिकेट काडलें, फर्स्ट तिकेट तुमकां फ्री आसा, म्हणजे ते ऑटोमॅटीक पयशे जे आसा ते तुमच्या अकावंटाचेर परत ट्रान्सफर जाता 2 दिसांनी. गुड सिस्टम. आतां हे लोकांनी त्या मोबायल एप्लिकेशन वापरचें पेटीएमाच्या थ्रू असो आमचो हेतू आसा. दुसरें, आमी NCMC कार्ड म्हणजे नॅशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड आसा तें बी आमी चालू केल्लें आसा. आनी म्हाका खूब आनंद जाता सांगपाक की अरावंड 12,000 लोकांनी ती कार्डां आतां गोंयच्या कंप्युटरांनी घेतलेलीं आसा. ह्या कार्डाचो फायदो कितें आसा की ते आमच्या मशिनाक लायले की जितली तिकेट आसा तितलीच कट जाता. सो थंय पॅसेंजर आनी कंडक्टराच्या मदीं वाद जायना, 2 रुपया दिवना, 5 रुपया आपल्याक रिटर्न दिलना, ही कंप्लेन जायना. सो अशे ITMSचे खूब हें केल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता की मोबायल एप्लिकेशन आमचें चालू जालें काय ना त्या वेळार ते लोकांक इतले फायदेशीर जातले. टुरिस्ट जो आतां पर्सनल रेंट कार नाल्यार रेंट बायक घेवन वता, दे वील कम टू अवर बसीस, अशें आमचें हें आसा. सो पॅसेंजर लोड फॅक्टर वाडपाकूय एक सो हें जातलो. तुमी प्लॅन करूंक शकता. सांगपाचें म्हणजे आतां GMCन जर एक कोणी पेशंटाक मेळपाक ताजो फ्रेंड नाल्यार ताजे रिलेटीव गेले जाल्यार GMCन बसून तांणी एप्लिकेशन ओपन केलें की तांकां कळटलें की कितल्यांक बस बांबोळीच्यान वास्को वतली नाल्यार मडगांव सायडीन वतली. सो त्या प्रमाणे ही कॅन प्लॅन. आनी तांकां 5-6 बशींचो रिपोर्ट येतलो, म्हणजे नॉट 2 मिनिट्स पयलीं, 5 मिनिट पयलीं, अर्द वरा नंतर कितली केन्ना येतली बस, अशें सगळें. सो इट वील बी अ लायव्ह सिस्टम. आमी जिओ मॅपींग सगळ्या रुटांचें आमच्या कदंबाचें केल्लें आसा. सो हें जशें एप्लिकेशन आमी चालू केलें की हो जिओ मॅपिंगाचो आदार घेवन लोकांक ताजो भरपूर सोय जातली. म्हाका एक विचारपाक आशिल्लें की ट्रान्सपोर्ट सिनारियो फुडल्या 20 वर्सांनी गोंयचो कसो आसतलो आनी तातूंत भितर कदंबाचें स्थान कितें आसतलें? कारण आतां ट्रान्सपोर्ट सिस्टमान वेगवेगळे प्रयोग जायतात. स्काय बसी आयल्यात, रेल्वे आतां आपली यंत्रणा वाडयता, मेट्रो इतली फास्ट जाल्या. सो तुमकां सांगपाचें म्हणजे गोंयांत जो ट्रान्सपोर्ट सिस्टम आसा, आतां स्काय बस हो प्रोजेक्ट आशिल्लो गव्हर्मेंटाचो आनी तो कितें एक एक्सिडेंट जालो ताका लागून म्हणून परत तो हाजेर घेवं येता. दॅट वील बी द बेस्ट प्रोजेक्ट फॉर गोवा इन टुरिजम आनी बाकीच्या हातूंतल्यान जर पब्लीक हाका सुद्दां. पूण मेट्रो सिस्टम जर म्हटली जाल्यार ती इट इज डिफिकल्ट इन गोवा. हांवें जी अभ्यास केला आनी भायर वचून पळयलें आमी, दिल्लीचो ट्रान्सपोर्ट आमचें कॉन्फरन्स जाल्लें, कारण ताजो कॉस्टूय मायज आसा आनी ताका फुटफॉल खूब जाय. फॉर एक्झाम्पल आतां पळय, म्हाका सद्या पणजी मडगांव अशी 40 मिनटाचो डिस्टन्स, जवळ जवळ 35 किलोमिटर 33 किलोमिटर आसा. पूण म्हाका ते कंपल्सरी गाडी घेवन वचचें पडटा, कारण म्हाका बसीचेर हांव अवलंबून रावंक शकना. हांगच्यान मडगांव बस म्हणटा कितली मेळटली, ते लायनी उबो राव, कशी तरी बस मदीं. ताजोच फायदो जेन्ना आमी हे मॅप्स एप्लिकेशन सुरू करतले तेन्ना तुमकां ताजो बरो फायदो ना. पूण म्हाका वेगवान आनी कार्यक्षम बस जाय. हांव अशें म्हणटा की लोक म्हणजे आज कंपल्सरी लोकांक गाडयो भायर काडच्यो पडटात, त्यो टाळपा खातीर तुमचे कडेन कितें तरी अशी एक वेवस्था जाय. ती न्ही आमी कितें म्हणपाचें की म्हाजे मते इट इज ती मनोवृत्ती जाल्ली आसा आमची की आमी गोंयकार अशें न्ही. आय हॅव गॉन टू लंडन फॉर स्टडींग दीस ट्रान्सपोर्ट सिस्टम. मागीर ताजे नंतर हांवें लग्झमबर्ग, एम्स्टरडम आनी हांगा ब्रुसेल हांगा 8 दीस काडून ट्रान्सपोर्ट सिस्टम स्टडी केली. म्हणजे आमचे गोंय भारताचें डेलिगेशन गेल्लें सगळे MD आनी GMB अशें. आनी आमी थंय सिस्टम पळयली जाल्यार आमी एम्स्टरडम जेन्ना गेले थंय आमी त्या डेपो इंजिनियराक विचारलें की तुमचो लोड फॅक्टर कितें आसा काय म्हणून पॅसेंजराचो. जाल्यार तांणी म्हाका सांगलें की इट इज जस्ट नाव 55. सो आमी म्हटलें आमच्या इंडियेंतूय 50 इतलें पॉप्युलेशन आसूनय 55च आसा. मागीर तांणी आमकां सांगलें तें आमी शॉकाद जाले. ते कितें म्हणपाक लागले की
गव्हर्मेंट इज सबसिडायझींग अस 90% अँड वी आर चार्जिंग ओनली 10% टू द पॅसेंजर. आणि ताका लागून त्यांनी 2019 पब्लिकाक फ्री ट्रान्सपोर्ट केलो इन मेट्रो आणि हे, कारण ते 10% तरी कित्याक घेवया गव्हर्मेंटा कडल्यान, हाजे कडल्यान, पॅसेंजरा कडल्यान फ्री ट्रान्सपोर्ट. म्हणटून ताका आमी दुसरो प्रश्न केलो रोखडोच की तुमी हे फ्री करतकूच तुमचो लोड फॅक्टर कितें वाडटलो, तुमचें कितें एक्सपेक्टेशन आसा, बिकॉज 100% जावपाक जाय, तो म्हणपालो जावचो ना, इट मे इन्क्रीज बाय 10%, म्हणजे 55 आसा तें 65% जातलें. सो अशी आसा ती कित्याक लागून, तर प्रत्येकाचो सिनारियो आतां गोवा म्हणा तुमी नाल्यार खंयचीय आमची स्टेट म्हणा, कितें जालां की हें रिवोल्युशन जेन्ना जालें तातूंत भितर पर्सनल व्हेकल रिवोल्युशन आसा न्ही, तें ह्या पब्लीक ट्रान्सपोर्टाचेर खूब मात करपाक लागलें. लोकांक गव्हर्मेंटा कडल्यान ना जाल्यार बँकेंतल्यान इतले इजिली लोन मेळपाक लागली, एवरीबडी गो फॉर पर्सनल ट्रान्सपोर्ट. थंय भायर फॉरेनांत कशें आसा की तुमी जर कार घेतले जाल्यार कार घेतली की ताजेर डबल टॅक्स आसता. समजा 10 लाखांचे सगळे बरोबर आसा. जपाना सारखे हाका पार्किंग, तूं गाडी जर घेता तेन्ना पार्किंग आसा काय म्हणून तुका पयलो प्रश्न करता. पूण हे सगळे आसुनी गोंया सारके जाग्यार लोक सेक्युरिटी खातीर बसी ऑप्ट करतले. पण तुमी जर बसी दवरल्यो, हांव म्हणटा की हे जे व्हडल्यो बसी 60 पॅसेंजर अशें न्ही, ल्हान ल्हान बसी ज्यो मडगांव फास्ट वतल्यो, मागीर बस स्टँडा वयल्यान पणजे येतल्यो. आतां पणजे जर भितर भोंवपा जाय, आतां पणजे जर सांतिनेचो मनीस बाजारांत येतलो जाल्यार कितलें लागीं पळय, तो आपली गाडी घेवन ताका येवचें पडटा, कारण मोटरसायकल थंय लागीं दिसती पडना, रिक्षा म्हणटा तेन्ना सगळ्यांत मोठो इश्यू आसा. कारण अरुण देसाय जेन्ना ट्रान्सपोर्ट डायरेक्टर येयले ताणें आमकां सांगलें आपूण अशे तरेचो प्रस्ताव दिल्लो, त्या प्रमाण मुवींग ट्रान्सपोर्ट रावंड ट्रीप सतत ते भोंवत रावतल्यो, पॅसेंजर घेतलो. मार्च 23 नंतर हो सिनारियो दिसतलो पणजी सिटीन. वी आर गोईंग फॉर 48 इलेक्ट्रीक बसीस आणि हे रावंड ट्रीप आणि लास्ट मायल कनेक्टिविटी ह्या हातूंत भितर आमी त्यो बसी घालपाचो आमचो विचार आसा अंडर स्मार्ट सिटी. आणि टेंडरींग जावन आमी ऑर्डर इलेक्ट्रीक बसीस आसतल्यो, कारण ल्हान बसी आसतल्यो. 9 मिटराच्यो आमच्यो 38 व्हेकल्स आसा. 9 मिटर म्हळ्यार कितले? 9 मिटर म्हणजे इट इज 34 सीटर. 34. पण त्यो सुद्दां व्हडल्यो म्हणटा, कारण पणजे ज्या पद्दतीन पळय आतां फॉर एक्झाम्पल 12 मिटर गार्डना कडेन अशे तरेन दोनूय अर्दान पार्किंग केल्लें आसता, ल्हानच गाडी तातूंत पास जावंक शकता. म्हणून आमी 7 मिटर बशी ताका लागून सांगल्या, त्यो अजुनूय ल्हान आसतल्यो. 7 मिटर. अजून किती? 18 जून रोडाचेर. मागीर तुमकां उदोळ सांगले ते आमच्या हाजे कडेन झरी कडेन बी वचपाक, तांबडी मातयेर अशे ह्या एरियेन भितर त्यो 5 बशी आसा. आनी 12 मिटराच्यो आमी 5 आसा त्यो रावंड ट्रीप वतल्यो वाया दोनापावल, आमच्यो थ्रू दोनापावल आनी बाकीच्या हातूंतल्यान, म्हणजे रावंड ट्रीप मारतली बांबोळी. बरोबर. सो अशे तरेचे तुमचे कडेन ऑल्टरनेटीव आसा शहरांनी, तुमी अशे तरेन दवरून म्हणजे लोकांनी लागीं प्रवास करपा खातीर आपली गाडी वापरची न्ही. कारण पणजे आतां लोकांक तुमकां म्हणटा प्रत्येकाले घरा गाडी आसा, पूण पार्किंग खंय करतलो? सो तांकां पब्लीक ट्रान्सपोर्ट इज गोइंग टू बी ए बीग बेनिफीट. सांगपाचें म्हणजे कितें, तुमकां एक ल्हान एग्जाम्पल दिता की आमी जेन्ना तिकेट आसा काय ना, 1 रुपया तिकेट केली, पयलीं 80 पयशे आशिल्ली ती. जेन्ना 1 रुपया तिकेट केली, वाळपय टू पणजे येवपाक लोड फॅक्टर आमचो ड्रॉप जालो. सो आमी ताजेर अभ्यास केलो. मागीर आमचे जे चेकिंग स्टाफ आसता हें आसता तांकां घातले, जाल्यार आमकां हातूंतल्यान एक कळ्ळें की जे पॅसेंजर कॉम्प्युटर जे डेली सुद्दां आशिल्ले ते अशे विचार करपाक लागले की कदंबा बशीचेर गेलो जाल्यार 48 रुपीज तिकेट जाता आमची. आणि आमी म्हणपाक लागलो पर्सनल व्हेकल घेवन जर गेले जाल्यार वी कॅन गो वाया होंडांतल्यान ते मागीर मदल्यान खंयच्यान तरी शॉर्टकट, मागीर माशेलांत पावले की गवंडाळेच्यान शॉर्टकट, अशें करून 37 किलोमिटर जाता. सो येवपाक वचपाक 37 म्हणजे 72 किलोमिटर सुमार जाता. 70 किलोमिटर 1 लिटर पेट्रोल घातलें की 2 जाण मनीस वचूंक शकता. आणि त्या वेळार रेट वॉज 55. सो दे प्रिफर टू गो फॉर पर्सनल ट्रान्सपोर्ट दॅन पब्लीक ट्रान्सपोर्ट. सो अश्यो ह्यो खुबश्यो गोश्टी. हांव अशें म्हणटा की खर्च येदो व्हडलो वाडपा खातीर सॅलरीज तुमी म्हणला आसा, तुमी अशे तरेचे परमिट्स कदंबान दुसरे लोकांक कित्याक चलोवपाक दिवचे न्ही. विशेषतः पणजे तुमी ऑफिशियल जेन्ना पळय ट्रान्सपोर्ट सिस्टम वापरतात तेन्ना कॉस्टली जातलेच. विशेषतः खूब अशें पळयलां आमी बाळी बिळी ह्या हातूंत भितर ल्हान गाडयो भायर फाटल्यान ओपन, फाटल्यान लोक 10 जाण बसूं शकतात आनी ती रिक्षा टायप ती. अशे तरेचे परमिट्स हांव अशें म्हणटा की फक्त कदंबा विचार करूं शकना हाजेर, पूण सरकार, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट, कदंब हांची तुमची एक
हें ना अशे तरेची एक प्रपोजल ही तुमी पळय जी सिस्टम म्हटली न्ही तशी तेन्ना ट्रॅक्स गाडयो आयल्ल्यो ताजी उडपी तांणी चालू केल्लें उडपी शिरशी ह्या गांवांत भितर Exactly. पूण मागीर थोडे दिसांनी त्यो बंद जाल्यो कारण आतांच्या सिनारियोंत भितर त्यो परवडयना तांकां आनी कितें जालें की लोकांचें सिविलायज इतलें हें जालें की पर्सनल ट्रान्सपोर्टाकूच आतां हें जालां तुमकां सांगपाचें म्हणजे डेवलप कंट्रीज भारतांतल्यो ज्यो डेवलप कंट्री तुमकां ओदरची नांवां घेतली हांवें एम्स्टरडम लग्जमबर्ग ह्यो सगळ्यांत डेवलप कंट्रीज आसा त्यो फ्री ट्रान्सपोर्ट दिता जेन्ना पीपल जे दे कॅन अफोर्ड टू पे फॉर तिकेट थंय फ्री ट्रान्सपोर्ट दिता सो क्लायमेटीचो प्रदूशण हो एक मोठो फॅक्टर न्ही चड गाडयो वापरची न्हय सारकें सो सरकारान बाबा आपल्यो इलेक्ट्रीक किंवा प्रदूषण विरहीत व्हेकल आमी सरकार बेस्ट गाडयो दिवपाक तयार आसा सगळें हें जाता पूण पर्सनल ट्रान्सपोर्ट जर वापरपाचें कमी करतलो न्ही जाल्यार तांकां ताजेर पेनल्टीज बसोवच्यो पडटल्यो लायक सिटींत आयले की ताका हेवी पार्किंग चार्जीस सिटी एंट्री चार्जीस आणि जो कॉन्सेप्ट न्ही अजून पर्यंत आमच्या हांव तयार हे जावना सगळे आमचे कार्यावळीचे निमाणे कडेन आमी पावले हे सगळे उपाय घेवन येतात पूण लोकांक तुमी शाश्वती दिवची पडटली की प्रायवेट व्हेकलाच्या ट्रान्सपोर्टाच्या तुलनेन बरी कार्यक्षम प्रदूषण विरहीत आनीक स्वस्त सवाय अशी ट्रान्सपोर्ट कदंबा दिवंक तयार आसा जाल्यारूच लोक कारण नाल्यार आंदोलन जातलें नाल्यार लोक प्रतिकार करतले सो इंडियेन भितर तुमी जर वचात जाल्यार तामिळनाडू ही फर्स्ट स्टेट आसा ज्या जाग्यार फेअर इज 70 पैसा पर किलोमिटर ताच्या फाटोफाट आमची कदंबा आसा जी 98 पैसा पर किलोमिटर आसा आणि बाकीच्यो जर एसटीज तुमी सगळ्यो जर घेतल्यो जाल्यार ₹1.20 ₹1.30 आसा गोंयान भितर सामकी सवाय सवाय भितर पूण सवाय दितात पूण अजुनूय कदंबा महामंडळाक सुदारपाक खूब वाव आसा आनी ह्या आतां 42व्या वर्धापन दिसा हांव तुमकां तेंच सांगता की तुमी बरी सेवा दितात कारण तुमी समाज सेवेचे तत्व म्हणून ट्रान्सपोर्ट चलयतात अशा परिस्थितीन भितर हांव निमाणे कडेन अशेंच म्हणन कदंबा कडल्यान लोकांची खूब अपेक्षा आसता विशेषतः विद्यार्थी महिला वर्ग ग्रामीण भागात तुमी नेत्रावळीचो उल्लेख केलो नेत्रावळी इतली भितर पडटा हांवें पळयलें न्ही राती थंय बस व्हरून दवरची पडटा कारण सकाळीं भुरग्यां खातीर मदत आनी भुरग्यां खातीर अशे तरेची डिमांड सतत वता आनी सरकार ते डिमांड मान्य केल्ल्यान कदंबा परत लॉस वाडटा लॉस वाडिल्ल्यान बसींची देखभाल जायना सो ह्या परिस्थितीन आमी 42व्या वर्धापन दिसा हांव तुमकां परिबी दिता आनी तुमकां एक बारीकशी इन्फॉर्मेशन दिता हांव की 192 स्कुलांक आमी आयज बसी दितात तातूंतले 86 गव्हर्मेंट स्कूल हांव आनी ताजेरूय म्हणटा न्ही स्कुलांक भुरग्यांक ट्युशनाक इतले पयशे दिवपाक लोक तयार आसतात पूण तांकां फुकट किंवा सामकी सवाय बसी जाय सो अशा परिस्थितीन म्हाका दिसता हें एक आव्हान आसा हें वेगवेगळे तरेन आव्हानां पेलपा सारकें आसा पण कदंबा ही गोंयान आसची ती उरची आनी ती सस्टेनेबल जावची अशे सगळ्या लोकांचे उत्फर्गे आसात संजय बाब तुमी आमचे कार्यावळीन आयले आनीक खूब म्हत्वाची अशी म्हायती आनी कदंबाची फुडली आव्हानां कशी पेलपाची तुमची उपाय कितें आहा तेंय ताजी म्हायती दिली हांव तुमकां गोमंतक टीव्हीचे वतीन धन्यवाद दिता पळयत रावात गोमंतक टीव्ही